बुधवारा जाल्ल्या मंत्रीमंडळ बसकेंत रॉटवायलर आनी पिटबुलर सुण्यांचेर गोंयांत बंदी घाल्या. जांचे कडेन सुणे आसात तांच्यांनी सरकाराक कळोवचें, मंत्रीमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री उलयलो. Goa Animal Breeding and Domestic Regulations and Compensation Ordinance 2024, ताका अमेंडमेंट हाडला आमी. रोटवायलर्स आनी पिटबूल हे जे आसा पळय न्हू, त्यो ब्रीड बॅन करपा खातीर आयच्या कॅबिनेट डिसिजन जालें. आतां तेंच्यांनी पयलीं रजिस्टर्ड करचें पडटलें तें आनी तेजी काळजी आपुणूच, तेजी जबाबदारी घेवची पडटली. तो कोणाक चावंक जायना. आनी हय, येतलें, ऑर्डिनन्स येतलो. हेज्या फुडें येवचें ना आनी भायलें हाडूंक मेळचें ना. Pitbull, pitbull. पिवपा उदका पुरवण खात्याकूय कॅबिनेटान मान्यताय दिल्या. सिवेज विभाग खंय सिवेज म्हामंडळा कडेन वतलो, मुख्यमंत्र्याची म्हायती. Creation of the new department, which is the Department of Drinking Water. आमी पयर अनावन्स केल्लें, तशें कॅबिनेटाक घाल्लें. DDW, which is the Department of Drinking Water, वा पीडब्ल्यूडींतल्यान ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट हें कंप्लिटली सेपरेट जालें आनी त्या खातीर ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट म्हणुनूच फुडलें सगळें प्रोविजन ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जातलें, उदकाचें पिवपाचें प्रोविजन. डीडब्ल्यू डिपार्टमेंटाचो सीईओ त्या डिपार्टमेंटाचो हेड आसतलो. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाच्या अंडर हाचें कांयच येवचें ना. पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान हेन्स फोर्थ ओनली रोड्स आनी बिल्डींग्स उरतले, even though the sewerage is going into the sewerage corporation. Sewerage corporation is fully look after by the sewerage corporation. आतां पर्यंत जातालें, सिवरेज कॉर्पोरेशन नवीन पायपलायन घालताले, सिवर लायन प्लांट तयार करताले, मागीर मेंटेनन्स हे पळयताले. तशें ना, सिवरेज सुद्दां सेपरेट जातलें. तें नॅक्स्ट हेका येतलें जालें. आमी ह्या बजेटान ताका नॅक्स्ट एलोकेशन सेपरेट जातलें सगळें. कुडचडे होडार हांगार फोर लेन पूल बांदपाच्या कामाक एक्स पोस्ट फॅक्टो 24 कोटींची मंजुरी. जेईडी खात्यांतले स्टेनो सुकोरिना फाल्कावाक पब्लीक इंट्रस्टाच्या नांवान सर्व्हिसेंत एक वर्साचें एक्सटेन्शन. खेलो इंडिया येवजणे सकयल 2023-24 वर्सा खेळगड्यांच्या रावपाच्या, यो वच करपाच्या आनी खाणा जेवणाचेर मोडिल्ल्या 5 कोटींच्या खर्चाक मान्यताय. फक्त रॉटविलर आनी पिटबूल सुण्यांचेरूच न्ही, जाल्यार खंयचेय हिंसक जनावर पोसपाक ह्या कायद्या खाला बंदी घालूं येता. हिंसक जनावरां कशीं पोसचीं, पोसता जाल्यार कितें जतनाय घेवची, त्या विशीं खासा मार्गदर्शनूय करतले. हिंसक सुण्यान कोणाचेरूय हल्लो केल्यार पिडिताक भरपाय दिवपाची तरतूद आसा. सरकारी नेम आनी अटी पाळ्ळे ना जाल्यार 50,000 मेरेन फायन मारपाची तरतूद. उदयसिंह श्रीकांत राणेक गोवा पब्लीक सर्व्हिस आयोगाचो चेअरमॅन म्हूण नेमपाचो निर्णय कॅबिनेटात जालो. Bureau report, prudent.